खरें म्हणटा जाल्यार तुमी रातची जर जागरण जाय कोणाकूय जाल्यार मातशी न्हीद येता जाल्यार मोटरसायकल खंय तरी सायडीक थांबोवन किंवा गाडी एक अर्दवर जर न्हिदत जाल्यार न्हीद वता। पूण लोक चड अशें कितें करतात की हांव घर पावलो आतां रोखडेंच पावतलें वचून न्हिदया म्हणून आनी वाटेर न्हिदेन अपघात जातात। गोंयच्यान 2 भुरगे कदरा कर्नाटक हांगा जात्रेक गेल्ले आनी काणकोण तालुक्याच्या लोलये पोळे पंचायतीच्या एरियेक माशें म्हणटा ती तेर पावतरेक तांकां ह्या पुलाचेर अपघात जाला आनी तांणी ही पळय मोटरसायकल हांगा मारल्या आनी हांगा मारून ते हांगा पडले पळय तांगेले जात्रेच्यान हाडिल्लें सामान आसा हांगा आनीक ही हांगा मारून हांगच्यान PWDची उदकाची पायपलायन गेल्या। खरे कायद्यानुसार फुटपाथा वयल्यान PWDची पायपलायन वचपाक जायना पूण PWDचे अधिकारी कायदो हातांत घेतात आनी अशें अपघाता आमंत्रण जर हांगा हो PWDची पायपलायन नाशिल्ली आनी पळय हांगा तांणी ताका सिमिटाचें फावंडेशन घालां हें जर नाशिल्लें जाल्यार तांकां व्हडलो माल लागनाशिल्लो पूण कायदो हातांत घेतल्याचेर कारवाही जायना आनी भलतेच मनीस बाबडे त्रासान पडटात। जे टॅक्स भरतात ते अपघातग्रस्त जातात आनी तांचे हात पांय मोडटात, तकलेक बरोच माल लागला आयकलां। खरें म्हणटा जाल्यार PWDचेर बी कारवाय जावपाक जाय कारण पुला वयल्यान पायपलायन व्हरपाक जायना असो कायदोय बी आसा, भायल्यान व्हरपाक जाय पूण ही फुटपाथ वयल्यान कित्याक व्हेल्या काय म्हूण लोक प्रश्न करतात। म्हजें नांव सनील कोस्ता। आतां आज सकाळीं हांव जेन्ना ह्या वटेन पासार जातालो लगभग 6:20 मिनटां जाल्लीं तेन्ना पळयल्यार एक 2 जाण मोटरसायकलीन पळय हांगासर पडले। पडोन तांकां बरेच जखमी जाल्या पळय, रगत हांगा पडलें आसा आनीक एकल्याची तकली एका हाड्डली, तकली हाड्डन पळय एकल्याची तकली एका हाड्डली आनीक ते गेल्ले खंय जात्रेक ओरिजिनल ते बडसरे गांवडगिरीचे पूण जात्रेक गेल्ले खंय सकाळी जाले आनी पावस पडटालो, पावसाची स्लीप जावन ते एका हाड्डले। आज जालें कितें, ह्या पुला वयल्यान ही पायपलायन घाला आनी वांकडी तरेन कित्याक कितें करून पळय हें अशें करून एनक्रोचमेंट करून दवरलें आसा जाल्यार हांव म्हणटा हायवे खास करून हो आतां आमचो स्टेट हायवे जाता। स्टेट हायवेच्या डिपार्टमेंटाक हें दिसता, हें लक्षांत येना काय दिसना। आज हेका हाड्डून तो म्हाका दिसता एकटो गंभीर जाला, सारको चड जखमी जाला। सो हें तर नाशिल्लें न्ही जाल्यार म्हाका दिसता तांकां व्हडलो मार लागनासलो। सो म्हाका दिसता हें कायद्याचें खरेपणें उल्लंघन केल्लें आसा वॉटर सप्लायन। ताका लागून हांव मागतां की तुमी कितें तरी ह्या पुलाक सेफ्टी करचें आनी लोकांचो जीव वाचोवचो। गोंयचे भुरगे काणकोणचे कदरा कर्नाटका हांगा जात्रेक गेले आनी सकाळ फुडें 6:20 मिनटांनी हे कर्नाटकाच्यान गोंयांत येवपाक येताले तेन्ना काणकोण तालुक्याच्या लोलये पोळे पंचायतीच्या एरियेक माशें म्हणटा ती हांणी पुलाक व्हरून ती मोटरसायकल मारली आनी 2 जाण आशिल्ले, एकट्याक तकलेक मेजर मार लागला आनी दुसऱ्याकूच बरोच मार लागला। त्यानंतर आमचे थळावी माझे पंच कष्टबाब ह्या वटेच्यान वताले, तांणी तांकां पळयलें आनी तांणी पुलिसेक आनी 108क फोन करून तांकां धाडून दिले। खरें म्हणटा जाल्यार तुमी रातची जर जागरण जाय कोणाकूय जाल्यार मातशी न्हीद येता जाल्यार मोटरसायकल खंय तरी सायडीक थांबोवन किंवा गाडी एक अर्दवर जर न्हिदत जाल्यार न्हीद वता। पूण लोक चड अशें कितें करतात की हांव घर पावलो आतां रोखडेंच पावतलें वचून न्हिदया म्हणून आनी वाटेर न्हिदेन अपघात जातात। जेन्ना तुमच्या तकलेक मार लागता, हात पांय मोडटात तेन्ना तुमकां हॉस्पिटलांत व्हरून जर घालत जाल्यार थोड्या मरण येता आनी थोड्यांक जर मेजर एक्सिडेंटान उरत जाल्यार 6 वर्सां 7 वर्सां हातूंत पडी उरतात आनी तकलेक बी मार लागलो जाल्यार तूं पिसोय जाता आनी हातपांय मोडल्यार निवळय बी ना, पयलींचे सारके हातपांय जायनात। तेन्ना प्रत्येकानी गाडी चलयतना विचार करपाक जाय की आपल्याक जर मातशी न्हीद येता जाल्यार सायडीक पार्क करून न्हिदपाक जाय, जाल्यार अर्दवर जर न्हिदत जाल्यार हे प्रॉब्लम येनात। आज ह्या भुरग्यांक बरोच मार लागला, जर आमचे थळावे म्हाजी पंच जर हांगा पावनाशिल्ले जाल्यार एकटे मृत्युमुखी पडटा आशिल्ले कारण आतां बाजारांत सकाळ फुडें कोण उरना व्हडलेशे। तरी आसतना तांचो खंय तरी देव बरो आसा आनी तांकां आतां 108 घालून हांगच्यान काणकोणच्यान मडगांव आनी मडगांवच्यान GMCन पावले अशें बी आयकलां। तर एकट्याची मातशी प्रकृती सिरियस आसा अशी म्हूण आयकल्या। इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण।